हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर हालीं झाडां मारप म्हटल्यार खूब सोंपें जाला सारकें आनी सरकार आपल्या फायद्या खातीर कितेंय करपाक उठला। आतां हालीं आमी पळयता पर्वरी हायवेचेर देव खापरेश्वराचें देवूळ काडपाक सोदतात आनी थंय वडाचें झाड आहा कितल्याश्या वर्सां पयलींचें, तें झाडूय मारून उडोवपाक सोदतात। सो हांव रिक्वेस्ट करता की वडाची जी झाडां आहात ती मारूं नाका। त्या वडाच्या झाडांचेर मरे कितलेशे मरे पक्ष्यांचो संवसार आसता, कितलेशे पक्षी तेचेर रावता आनी बाकीच्याय झाडांचेर रावता, पूण जेका देवाचें म्हत्व दिलां न्हू कितें आनी जेका आमी देव म्हणून पुजता कळ्ळें तुका, तें झाड वाचोवपाची गरज आसा। आनी आमी जर सपोज धर्म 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 जर करता जाल्यार पर्यावरण हो सगळ्यान व्हडलो धर्म आनी आयज खरो तो धर्म वाचोवपाची गरज आसा। म्हणून सगळ्यां कडेन मागता जाता त्या परीने हे पर्वरीचे खापरेश्वराचें झाड वाचोवपाचो प्रयत्न करया। आतां आमी पळयलें सरकार आपणाक जाय तशें करता आनी आयकना म्हणून कितल्याश्या लोकांनी गाराणी घातली आनी ती गाराणी सत्य जाली। मोपा आमी पळयलें लोकांनी कशे गाराणे घातलेले तें कितें। सो आयज त्या गाराण्याचेर एक बरी कविता बरयल्या, वाचून दाखयता। कवितेचें नांव जावन आसा गाराणे। गाराणे खरें जाता, मना पासून जे तूं मागता तें तुका मेळटा। बरें मागशीत जाल्यार बरें मेळटा, वायट मागशीत जाल्यार तुजेंच वायट जाता, म्हणून कोणाचें वायट मागूंक जायना। तालिगांव वड कापपाक सोदताले लोक, तो वड वाचोवपाक सोदताले। पत्रकार समाजसेवक एकठांय येयले, सरकारी अधिकाऱ्यांक आडयले, सरकारी अधिकाऱ्यांक तो वड मारपा पासून आडयले। तरी पूण मेल्यांनी रातचे येवन ते वड कापले, तरी पूण मेल्यांनी रातचो येवन ते वड कापले। आमी सगळ्यांनी मेळोन गाराणे घातले, आमी सगळ्यांनी मेळोन थंय गाराणे घातले। ह्या सरकाराचो सोक्षमोक्ष लाय म्हटले, ह्या सरकाराचो सोक्षमोक्ष लाय म्हटले। 6 म्हयने सुद्दां जावंक ना, 6 म्हयने सुद्दां जावंक ना। सरकाराचे कितलेशे स्कॅम भायर सरले, सरकाराचे कितलेशे स्कॅम भायर सरले। अशें दिसता ते गाराणे देवान आयकले, अशें दिसता ते गाराणे देवान आयकले। मोपा झाड कापपाक येयले, मोपा झाडां कापपाक येयले, लोकांनी तांकां आडयले। मोपा झाडां कापपाक येयले, लोकांनी तांकां आडयले। झाडां मारूं नाका म्हणून सांगलें, ते आयकोंक ना म्हणून सांगणें केलें। हे सरकारी अधिकारी आयकोंक ना म्हणून सांगणें केलें। रक्ताचें पाणी जावन तुमी मरतले म्हणून गाराणे घातले, रक्ताचें पाणी जावन तुमी मरतले म्हणून गाराणे घातले। फुडें आमी पळयलें कितें जालें, फुडें आमी पळयलें कितें जालें। आतां पर्वरी खापरेश्वराचें झाड कापपाक सोदता, आतां पर्वरी खापरेश्वराचें झाड कापपाक सोदता। थंयसरूय लोक झाड कापूं नाका म्हणटा, थंयसरूय लोक झाड कापूं नाका म्हणटा। ते लोकांनी गाराणे घातला, ते लोकांनी गाराणे घातला। राजकारण्याचो सोक्षमोक्ष लाय म्हटला, राजकारण्याचो सोक्षमोक्ष लाय म्हटला आनी तांकां बरी बुद्धी दी म्हटला। थोडे दीस रावा, कशे वाटोळे जाता ते पळया, थोडे दीस रावा, ते झाड कापशात जाल्यार कशे वाटोळे जाता ते पळया। ते झाड कापीत जाल्यार कशे तुमी काबार जाता ते पळया, ते झाड कापीत खापरेश्वराचे जाल्यार तुमी कशे काबार जाता ते पळया। आमचे जागेकार आसा म्हणून गोंय आसा, आमचे जागेकार आसा म्हणून गोंय आसा। आमकां राखपाक ते सदांच बसलेले आसा, आमकां राखपाक ते सदांच बसलेले आसा। राजकारण्यांक जो मत मारला, राजकारण्यांक जो आयज मत मारला तो कसो जिरोवपाचो ते जागेकारांक खबर आसा। राजकारण्यांचो मत कसो जिरोवपाचो तो ते जागेकारांक खबर आसा। अजून सांगता झाडां मारूं नाका, पर्वरीचे खापरेश्वराचें झाड मारूं नाका। मोर्मुगांव हार्बर जे वड कापपाक सोदता ते मारूं नाका। आयका म्हाजें, अजून सांगता ही झाडां मारूं नाका। स्वताचे वाटोळे करून घेवं नाका, स्वताचे वाटोळे करून घेवं नाका। राजकारण्यांक सांगता तुमच्या हातीन आसात। पर्यावरणाचो श्राप घेवं नाका, सगळ्यान व्हडलो मोठो श्राप म्हणटा न्हू तो लागतात, तो पर्यावरणाचो श्राप, तो पर्यावरणाचो श्राप घेवं नाका। आमकां गाराणी घालपाक लावं नाका, आमकां गाराणी घालपाक लावं नाका। हांव गोंय सरकारा कडेन नम्रपणे विनंती करता, गोंयच्या सीएमा कडेन विनंती करता, फॉरेस्ट मिनिस्टरा कडेन विनंती करता, PWD मिनिस्टरा कडेन विनंती करता आनी पर्वरीच्या आमदारा कडेन विनंती करता। पर्वरी खापरेश्वराचें देवूळ काडूं नाका, मोडूं नाका तें, आनी वडाचें झाड तेच्या ऑपोजीट आहा, ते वडाचें झाड मारूं नाका। हांव आशा धरता तुमी आयकतले। देव बरें करूं।